वेलकम टू हनकुंड भाई वहिनी. आयज करया आमी कालवाचे सुके. कालवो म्हणटरेच सगळ्याकच रूच येता न्ही. कालवो मिडियम सायज अशी आशिल्ली, खूब व्हड न्ही आनी खूब ल्हान न्ही. कालवो बरी स्वच्छ धुवूं जाय आनी तेजे अशी ही चिप्पी आसा पळय, हे चिप्पी बरे क्लीन करून काडूं जाय. नाजाल्यार खातना ते चिप्पी तोंडा लागतात आनीक तेजो टेस्ट बरो येना आनी नॉट हेल्दी. तेजो तो पार्ट आसा ते चिप्पी अशी दिसता पळय हे बारीक अशे, हे चिप्पी बरे करून घेवन खाण स्वच्छ उडोवं जाय. हे चिप्पी सगळे खांड जातरे सगळे कालवा परत एक दोन उदकान परत धुवूं जाय. म्हळ्यार कालवाचो तो वास जो आसा न्ही, त्या कालवाच्या वासाचे बरे वास वयता तेचो आनी बरें करून अशें करून घेवन झळझळून घेवन म्हळ्यार नितान घेवन तेजी चिप्पी एक एक कालवा वन बाय वन अशी एक कालवा सगळो कालवो क्लीन करून जातरेत कालवो ते आयदन हांवें गॅसार दवरलें आनीक तितूंत इलो आलें घालो. आलें बरें घालचें, इलें अशें न्ही, म्हळ्यार एक 1 इंच भर अशें आलें बरें किसोवन घेवन बारीक करून घेवन त्या कालवांत घालचें, म्हळ्यार तेका रूच आनी बरी येता. एक 2 मिरसांग कट करून घेवन बारीक करून घेवन तितूंत घायलें. मागीर हितूंत हांवें इल्लेशें लसूण पावडर मेळटा, लसूण पावडर घातलें. बरें आलें किसोवन घालून घेवन मिरसांग, लसणेची पावडर, हळद, मीठ, हळद घायलें आनी हे हळद घालतरेत हांवें तेका एक पावटी बरें मिक्स करून घेतलें. म्हळ्यार सगळो मसालो ते कालवाक लागचे अशें करून घेवन बरें करून घेवन मिक्स करून मागीर तितूंत बारीक शिंदिल्लो कांदो वयल्यान आनी टोमॅटो बारीक शिंदिल्लो कांदो बरोसो घातलो हांवें, ऑलमोस्ट हाफ अ कप. कांदो बरो म्हणल्यार आनी कांदो बरो शिजूं जाय. तो कांदो आनी टोमॅटो घालतरेत न्ही बरें शिजूं जाय. कांदो हांवें तो खूब बारीक करून घेतिल्लो विथ द चॉपराचेर कांदो आनी टोमॅटो दोनी बारीक करून घेवन ते हितूंत घालून बरें मिक्स केलें, सो दॅट तो कांदो आनी कालवा आनी टोमॅटो बरें एकजीव जावन घेवन बरें शिजचें. मागीर तेतूंत आमगेलो नॉर्मल गरम मसालो, इल्लेशें मीठ, चवी पुरती मीठ, इल्ली मिरसांगा पावडर घालून घेवन परत आनी एक पावटी बरें तेका मिक्स करून घेतलें आनी मातर शिजोवन घेतलें. पळयलें तुमी, हेका हांवें एक ड्रॉप सुद्दां तेल वापरलें ना. फक्त आमगेले जशें कांदो आनी टोमॅटो देसी स्टायल कांदो टोमॅटो बरें ते शिजोवन घेवन बरें हे जातरेत तितूंत हांवें सोय घातली. सोय बी आमकां इल्ली जरा जास्तीच लागता, कित्याक आनी नाजाल्यार ते सुक्याक टेस्ट येना. सोय बरें करून घेवन मिक्स केलें तितूंत आनी बरें परत शिजयलें, सो दॅट कालवो आसात न्ही, कालवो जरा बरी शिजूं जाय. वयल्यान कोथमीर घालून घेवन ताका फिनीश केलें आनी हे जालें आतां आमगेलें बरें अशें कालवा सुके. तुमी हे भाकरे बरोबर, चपाते बरोबर, पोळे बरोबर, पावा बरोबर, कित्या बरोबर चलता, चपाते बरोबर आनी अशें बेश्टें सुद्दां खावूंक कालवा सुके बरें लागता. आमकां खूब आवडटा ते. हे पळय हे कालवा सुके रेडी जालें, खावूंक बरें रुचीक लागिल्लें आनी अशे तरेन आमी आज कालवा सुकी केलें. तुमकां जर ही कालवा सुकी आवडलेली आसत रेसिपी तर आमगे चॅनल लायक, सबस्क्रायब, शेअर जरूर करा, कमेंट करा. थँक्यू.